Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. Reverification of paper जे धावे आनी बारावेचे जे भुरगे घालताले, ताका जो गोवा बोर्डान डिसिजन घेतिल्लो की तांकां जर जाय जाल्यार तांच्यांनी फोटोकॉपी मागची आनी तांकां मागीर एका क्वेश्चनाक 100 रुपया पडटाले. सो तो आतां गोवा बोर्डान परतून चेंज केला डिसिजन. लोकांनी बोवाळ घालतकीच आनी जो पयलीं जो डिसिजन आशिल्लो तेंचो, पयलीं जो सिस्टम आशिल्लो तसोच जातलो. सो एका पेपराक आतां लोकांक 700 रुपया भरचे पडटले आनी ते फूल रिव्हेरीफाय जातलो पेपर. पूण गोवा बोर्डान जो आतां जो डिसिजन घेतलो, तातूंत कशें आशिल्लें की लोकांनी पेपर कॉपी घेवप, भुरग्यांची आन्सर कीची तांकां एक फोटो कॉपी मेळपाची. ती फोटो कॉपी मेळटकीच तांकां कळपाचें की ह्या पेपरान ह्या आन्सराक आपणाक खंयच्या आन्सर मार्क्स दिले ते ते कळपाक तांकां आनी मागीर तो रिव्हेरिफिकेशन घालूंक मेळपाचो. म्हणजे एका क्वेश्चनाक 100 रुपया. सपोज जर एक क्वेश्चन जर दिसलें स्टुडंटाक की आपलो क्वेश्चनाक मार्क्स कमी पडले, मागीर त्या क्वेश्चनाक ताका रिव्हेरीफाय करपाक मेळपाचो. पूण लोकांनी बोवाळ घालतकीर आतां सद्या म्हणटा तो गोवा बोर्डान आपलो डिसिजन सद्या चेंज केलेलो आसा.